इश्टानो, आयज एक वेगळीच खुशालकाय भोगता. एक प्रोडक्शन टीम आमचो भाव ऑलवीन ताणें फुडाकार घेवन एक यूट्यूब चॅनल चालू केलो. रिओ एकल्याच्या मोगान पडटा आनी ते ताका सोडून विश्वासघात करता. असो विश्वासघात ऑलविनाक जावचो ना न्हू? ना ना, ऑलविना असो विश्वासघात हांव जाणा. ऑलवीन वचून म्हाका सदां आदर आसतलो, कितें हांव कितें काड जाल्यार ऑलवीन सदां हेल्प आसतो म्हाका आनी हांव ताका सदां हेल्प आसतलो. म्हणजे तुवें स्टोरी येवजून दवरल्या? हांवें स्टोरी काडपा आहा म्हगे चॅनलाचेर काडपा आहा. ऑलविना पयलीं सांगिल्लें, बाबा हांव अशें स्टोरी काडटा, तूं म्हाका हेल्प आहा. तशें हांवें रेमंडाकूय सांगून दवरल्या, दोगांकूय सांगलें, मागीर तेंगे दोगांय हेल्प मेळून हांव एक स्टोरी काडपा आहा. आतांच तूं म्हणटालो रेमंड सगळ्या व्हिडियोनी दिश्टी पडटा, तुज्याय व्हिडियोनी? हय, ऑफकोर्स तो आसता. म्हाका सदां सगळे मुगले सगळे व्हिडियो आसताय तितून रेमंड आसपाकूच जाय. हांवें जितले व्हिडियो काडले तितले व्हिडियो रेमंड आसा, कित्याक रेमंड सपोर्टाचे मुगे हें जाता, व्हिडियो मुखार वयता. आनी तेश कोन्न हें चड पसून मुगे सगळे व्हिडियो आसता, लायक एक दोन टीम आमी मुगे व्हिडियोचे आसता. आनी ऑलवीन म्हाका स्टोरी सांगता, ऑलवीन बाब चोय एक कॉमेडी चिंतिल्ले अशें करून कोरले आतां काय म्हूण. ऑलवीन सांगता म्हूण मातशें पावपा ना, तुका कोर म्हूण बरी आहा म्हूण तुगेली. म्हणटच पळय आतां इतलीं सगळीं आसात, तिगूच जाणांक तुज्या प्रोडक्शनाक व्हरूंक सोदता, तर बाकीच्यांचें कितें? ना ना, सगळें व्हर. आतां शॉर्ट फिल्म येतलें न्ही, तें सगळें करपाक कितें ऑलविना सांगलें तुगे टीम म्हाका मेळटलें काय म्हूण. मागीर ऑलविना सांगलें आपले टीम तुका सदां आहा म्हूण, ताका लागून हांव मुखार सरला न्ही शॉर्ट फिल्म काडपा मुगे. चो मुखार यो. ना तेच को मुखार न्ही, शॉर्ट फिल्म काडपा मुखार सरला. तियात्रांनी आमी पळयतात जायते तियात्रिस्टांक नसाय आसता. रिओन बरी भुमिका केली, रेमंडान बरी कॉमेडी केली जाल्यार जायत्यांक ती आवडना. तर यूट्यूबाचेर ज्यो कार्यावळी अपलोड जातात आनी त्यो भायर सरतात हाचेरूय अशेंच कितें जाता अशें तुमकां दिसना? जाता जाता जाता, जायतें जाता, जाताच. कित्याक आतां पळय तूं आतां कसलें काम करतलो, कितें वावर काडटलो जाल्यार तुका जायते त्रास पडटा. त्रास म्हणल्यार तुका पयलीं ते कॉन्सेप्ट तुगे मतीन दवरूंक पडटा, चिंतूंक पडटा. तो चिंतिलो म्हूण जायना, तो तुगे मागीर बरोवपा जाय, बरयलो मागीर एक्टर सोदपा जाय, तितून जायतें काम आसता. केलें म्हूण ना, जेन्ना तूं यूट्यूबार अपलोड करता जेन्ना तुका जायते करेज तुका म्हणजे बरें हें करप मुखार वचपा सुवात ते जायते जाण डिसलायक मारता. ते डिसलायक मारले म्हण ओद्दा ओद्दा ओद नेगेटीव वे घेताय. ते सगळे नेगेटीव वे घेवपा शिरपण आमी मेन म्हणटा नेगेटीव वे. ते कोण डिसलायक मारता ते आमचे बऱ्याकूय मारता आसतले, कित्याक ते वयर आमकां आनी उरपा मेळटा, तें आम आनी करपा जाय, तें काम आमकां जाता आनी बरें करून दाखोवपा, तें आनी बरें करून दाखोवपा. ती आमी एक पॉजिटीव वे तांकां डिसलायक मारता ते पॉजिटीव वे घेवपा जाय आनी तांकां चॅलेंज करपा जाय, आमकां आनी बरें जातलें. रेमंड तूं सारकें उलयलो तो, बट हितून लायक थोडे डिसलायक मारता लायक नोसायेन लायक आमकां जायना करून तेणें केलें, सो ताका डिसलायक मारया, सो ताका लायक गिल्टी फील जावपा, तो आनी व्हिडियो करपा नाका म्हण. लायक म्हाका जाला, म्हाका एक्सपिरियन्स आहा. पळय आमी पळयतात की ह्या दुयेंसा उद्देशीन जायतें कितें बंद पडलें, तियात्रूय बंद पडलो, पूण कितें तरी बरेंपण तरणाट्यां मदें आयलें ज्या उद्देशी ह्यो उर्बा तुमकां मेळोन, जावं ऑलवीन जावं तूं रिओ सगळे तुमी एकठांय आयल्या उपरांत तुमच्या भितरलो टॅलंट जरी तुमी निसरले जायते फावटी स्लीप जाताले तरी पूण तुमी तुमची अखंड पावलां मारून तुमी मुखार वचत रावले. ही शाबासकी तुमकां अशीच फावो जावं, जाणें करून तुमी 4 जाणांनी तुमकां आपटिपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार 10 जाण तुमकां हात दिवन मुखार वतात. लक्ष सारकें तुजें. हय सारकें. हां येस सारकें. चेतन बाब हांव इतलें म्हणपाक सोदता, हें कोण डिसलायक मारता वो कितें करता तांकां हांव इतलें सांगपाक सोदता. आदल्यांक एक मोडणी आहा, कोंब्या खंय धाकट्या फांट्या पोंदा घालून दवरलो म्हूण तो केन्ना साथ घालपाक विसरना. तेच भाशेन आमकां टॅलंट तरी कोणें तरी कितली हें केली न्हू जाल्यार ते कोणाच्यान टॅलंट कोणागेली लिपोवन दवरपा जायना, टॅलंट सदांच मुखार घेवन वयता. खरेंच रिओ तुका शाबासकी, कारण डिसलायक जे मारतात ते ती कार्यावळ पळयतात आनी तांकां नसाय जाता आनी ते डिसलायक मारतात, जाचे उद्देशी अदीक अदीक लोक ती कार्यावळ पळयता आनी ह्यो कार्यावळी तांच्याच पासत घडोवन हाडटात की ताणें डिसलायक मारचें. तांकां ह्या खिणांत जे डिसलायक मारतात कोण कसलीय कार्यावळ जावं तांकां हांव सलाम करता आनी तांकां शाबासकी दिता. सारकें. जाच्या उद्देशी लिपोन आसलेली कला आनीक आनीक उर्बेन भरता आनी आमी आनीक आनीक मुखार वतात. स्टिवनाक ऑल्विनान कसली भुमिका दिली? म्हाका तेणें फ्रेंडा रोल दिला आनी जे परी फ्रेंड दुसऱ्यांक कितको पावता ते तेणें सारकें सांगून म्हाका तें करूंक लायलां तशें करून. ना म्हणून तूं फ्रेंडाक ह्या आदी केन्नाच पावना? पावनालो हांव तशें चड न्हू, सगळ्यांक खुच्या टायमार पावता हांव आसता, कोणाकूय केन्ना ना म्हण हांव. पूण ह्या फ्रेंडाक मेळोंक खासा ताणें तुका शिकयलो. तर स्टिवन, ह्या ग्रुपांतल्यान सगळे सांगातान तुमी वावर करता आसतना तुका कसलें बरेपण फावो जालां? बरेपण म्हळ्यार हांव मुगे घरां एकलोच आनी दुसरी म्हळ्यार ही सगळी फामिलीच चलती हांव मुगेली. आतां आमचे जे ऑडियन्स आसात तांकां तूं कितें सांगूंक सोदता? हांव ऑडियन्स इतलें सांगपाक सोदता, जे आतां आमगेले न्यू भुरगे येताय जावं न्यू हांव सोड पासून जायते दुसरे भुरगे धाकलो पासून आपले एक व्हिडियो काडटाय, तुमी तेगे चोयन घे आनी तुमी तेंका मानून घे, लायक कराय, शेअर कराय. पूण दुसरे ते भुरगे कमेंट मातशें माना काय बाबा तुगे एश कोन जालो ना, तेश कोन जालो ना. पूण ते धाकले न्यू न्यू भुरगे येताय ते बाबा आपले ट्राय करताय, म्हळ्यार लोकां बरें तें दाखोवपाक सोदताय आनी ते आपल्याक जात ते भाशेन दाखोवताय. पूण जाय जाण तेंगेले थोडे जाण आसताय, जाय जाण म्हळ्यार न्ही, थोडे जाण एक 10 जाणां मदीं एक 2 जाण तरी आसताय ते भुरग्यां मागीर करता, आरे तुगे एश कोन जावपा जालो, म्हळ्यार तुगे तेश कोन जावपा जालो. हे आयज काल न्यू भुरगे येताय तेंगे उमेद तुमी मोड ना काय, जात जाल्यार तुमगे तेंगे मिस्टेक पासून जाल्यार एक दीस एक टायम सोजमोन राय आनी तुमी तांकां सांगाय, जात जाल्यार तुमकां बाबा तुमगें बरें जालां, तुमी तांकां आनी उर्बा दिची. पिशोळा शुटींग मोस्टली सकाळी आनी हय पावसा पासून काडले तेमी, पावसा बसोन कॅमेरामॅना सत्री दोन अशें करून पासून काडले तेमी आनी सकाळी देपरां वयर इवन मातशें अशें करून सांज जाता तेन्ना पासून काडले. पार्ट 2 आहा चोय तो तें चेडूं आनी तो हिरो आहा तो पावसा बसोन आहाय आनी काडटाय अशें करून तेंचे पावस पडटो सुद्दां दिसता पडटालो पेंटाचेर. ऑल्विनाच्या वावरांत तूंय ताचो एक सहभागी कसो वावुरता, म्हणटच हातूंतल्यान तुका कितें मेवलां अशें दिसता? जायते एक्सपिरियन्स मेवला पयले सुवातेर ऑल्विनाक हितून एक्टींग शॉर्ट फिल्मान एक्टींग करून म्हाका पयले सुवातेर एक्सपिरियन्स म्हणटे जायते डिफरंट डिफरंट एक्टर्स जावं ते व्हड जाणटे पासून आसा तेगे हितून जायते डिफरंट. आनी आनी एक बरो एक्सपिरियन्स म्हणटा लँग्वेजीस, तेंच्यो लँग्वेजीस. एक आमची एक हिरोइन आहली एक्टींग करताली हितून, तेजी लँग्वेज दुसरीच आहली, म्हणल्यार म्हाका कळना ते अशें ते अशें उलयताले, ती एक लँग्वेज म्हाका तेजी शिकपाक म्हाकाय मेळ्ळें एक्सपिरियन्स म्हणटा तेगे ऑल्विनागे पिक्चरांतल्यान म्हाका चड शिकपाक मेळ्ळें. आतां निमाणी नदर जेन्ना आमी ताच्या Lord I am coming home ह्या निमाण्या पार्टाचेर आमी नदर मारता आसतना तुजें काजार एकदम बरें जालां. काजार काजार म्हणल्यार सांगपाचें म्हणल्यार त्यो बाब ऑल्विनाचो पार्ट 1ूच येवपाचो आसलो, पार्ट 2 ताणें कांय डिस्कसूच करूंक ना. एक दीस म्हाका फोन केलो आनी म्हणपाक लागलो, रियो आपूण पार्ट 2 करपाक सोदता. म्हणलें ऑल्विन कितें, हांव हेल्प सदांच आहा मरे तुगेलें. एक म्हणपाक लागलो मातसो तुजें चड हेल्प जाय म्हणपाक, आनी एक हांवें म्हणलें कितें, आपल्या म्हणपाक लागलो तितून काजार दाखोवपाक जाय. म्हणलें काजार कोणाचें रे, म्हज्या म्हणपाक लागलो काजार. अरे हांवें म्हणलें काजार काजार दाखोवपाक जाय, ओके नो प्रॉब्लम, म्हजें काजार दाखोवपाक जाय दाखोवया. बट तितून म्हाका तुगे पर्सनल काजारान ते आपल्या विडियो जाय म्हणपाक लागलो. म्हणलें पर्सनल म्हणल्यार म्हाका मातशें भिरांत दिसली कित्याक लोक सजमता हे रियोचे पर्सनल म्हणून स्टोरी, सो ताका लागून मातसो बिलो. मागीर ऑल्विन म्हणपाक लागलो तशें करून कांय ना, आपूण लोकांक पयलीं सांगतलो स्टार्टींग जावचे पयलीं तितून कोणें आपल्या जिविता लायन घेवपाचें ना आनी रियोगे पर्सनल दी म्हूण तें आपूण जस्ट आपल्यागेलें थिंकींग तें आपूण थिंकींग दाखोवपाक सोदीत म्हूण. मागीर तो येयलो मागीर मिसिसाक उलयलो, आपूण ते भाशेन करता काजराचें तुमच्या दोगांचे काजराचें दाखोवपाक सोदता. मागीर मिसीस म्हणपाक लागली आपणाचो सदांच तुका हेल्प कित्याक तूं एक रियोगे सारको बेस्ट फ्रेंड, केन्ना आमगे घरांत कितें जाल्यार रोखडो धांवन येता आनी आपूण तुका ना म्हणटा दाखोवपाक जाय दाखय, नो प्रॉब्लम. पूण आतां समज फुडलो आनीक नवो पार्ट येता जाल्यार त्या पार्टान तुजी मिसीस फुडें काम करतली? ना ना, म्हणजे मिसीसा एक्टींग लायक ना, म्हणजे एक्टींग मिन्स तेका अशें करून लायक ना कितें न्ही, तियात्रां सुद्दां रॅली येता तेका लायक ना कांय ना. ही कार्यावळ तें पळयता म्हणटच तेकाय उमेद येतली आनी घडये करीत सांगूंक जायना, सांगूंक जायना. बट एज फार एज म्हाका दिसता ते तितून तेका व्हडलो इंट्रस्ट ना. ते म्हाका म्हणटा तूं वयता वच, आपणाचो तुका सदांच सांगत आसा, तूं खंयसर वच कसलेच एक्टींग करपाक सोदता, तियात्र करता, युट्यूबार तूं कितें कितें करूंक तयार करता जाल्यार आपणाचो सदांच तुका सांगत आसता. आनी हांव तेतून बाबा पयलोच कितें एक्टींग करता, पयलो मुगेल्या एक्टिंगाचो रोल वो कितें ताका पयलो दाखयता, कित्याक तेन तर एक पाटी म्हणलें ना रियो ओके तुगे सारकें आहा जाल्यार हांव करता, नाजाल्यार तें म्हाका सांगता रोखडें येवन ना रियो एशें करून जावपा नाका एक्टींग, तें मरे आनी मातशें ते भाशेन जाता तें. पूण रियो फाटलीं 7-8 वर्सां तूं तियात्रांनी नाचता तेन्नाय तूं ताका दाखयतालो? हय हय शुअर, पयले तियात्र हांव तो एवरी फर्स्ट शो जाता तो 7-8 वर्सां जाली नाचता, एवरी फर्स्ट शो ते मुगेले सदांच तियात्रांत येताच. हय, म्हणजे तुजें काजार जाल्यार कितलीं वर्सां जालीं? काजार जाल्यार आतां म्हणजे 1 वर्स जातालें ऑक्टोबराक. म्हणजे तुमी मोगान आसले? मोगान आसल्यार आमी 13 वर्सां जालीं. वाव मनीषा, हाचेर तुजें मत कितें? गोडी करूंक शकता तेणें कन्विन्स करून हाडलें जाल्यार, कित्याक केन्ना जायना आसलो म्हणून ती वस्त ना. ते darling I love you part 1 तो एक बरो आसलो तेंचो. आनी रियो म्हाका सांगलें की बाबा एडिट अशें कर, ओके ते एडिट हांवें चिंतूं ना तेंचो तो डांस सारको जातलो अशें हांवें चिंतूंकूच ना. मागीर ते हांवें सारकें बस हितून एडिटिंगा सारकें स्लो मोशनान करून घेवन ते सारकें केलें तेन्ना हांव तो सारको आशिल्लो. रेमंड, हे भाशेचे हे एपिसोड करपाक तुज्या मतान कितलो देस्पेस जाता? म्हगे मतान लायक तेंगे लायक पयलीं चोवपा पडटा न्हू तेंगे कॉन्सेप्ट कितको आहा, कित कित हें वस्तू लागतल्यो वो ना तें. So it's up to them, like minimum I think like 1 to 2 thousand जायच एक धाकटो प्रोजेक्ट तरी कोतो जाल्यार. Not talk about short film, like a small video. समज तियात्रांक हे भाशेन सगल्यांनी समजून घेतलें, तियात्राची रेट उणी जाली जाल्यार तियात्र चड जातले अशें तुका दिसना? या डेफिनेटली चड जातलेच. लायक तुवें म्हणलें तेशें कोन्न एक तियात्रा लेस रेट लेस केली जाल्यार एक कोणे 4-5 तरी शो जावपाक जाय. हागे तियात्र लेस आहा आनी प्लस तियात्रूय बरो आहा, सो हागे तियात्र पोत पोतून चोयतलो लोक. मनीषा, सुरवातीक तुका हे सगळे कलाकार न्यू आसले तरूय तूं तांच्या मदें कशें एडजस्ट जालें? हांव वयता थिंगा लायक पयलीं घराको आसतना चिंत्ता हांव कितकोन थिंग तेंचे फुडें हांवें जातलें मिसोड जातलें, पूण जेन्ना तो टायम पावता तेन्ना सगळीं म्हाका रोखडी हें करून घेताय, लायक हांव एक स्मायल दिता सगळ्यांक, मागीर रोखडी म्हाका उलोवपाक लागताय. तुवें तुजो स्वताचो चॅनल ओपन केला? सवय. इश्टानो, तुमी पळयलां एक प्रोडक्शन टीम ऑल्विनान कशे तरेन तयार केली आनीक सगळीं सांगातान मेळोन एक कुटुंब कसो ह्या युट्यूबा उद्देशी आनीक जायते पंगड वावुरतात. त्या खिणाक आमी तांकांय शाबासकी दिता आनी खेरीतपणी तुमकांय शाबासकी दिता. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं आनीक तुमचे लागीं मागता, तुमी तर आमगे प्रोग्राम लायक जाला तुमी लायक करचो, शेअर करचो आनी चॅनल सबस्क्रायब करूं विसरो नाका. सबस्क्रायब सायडी घंटी घंटी वाजय. चडान चड देव बरो कर म्हणटा बाब तेवतन बाब तुका, कित्याक तुवें आमगे न्यू भुरग्यां जावं तूं येवन तुगेलो जाते भाशेन आमकां टायम दिलो आनी जायते आमकां उमेदी दिली, तेका लागून तुका चडान चड देव बरो कर म्हणटा. आनी तेच परी फादर ह्या आमगे शॉर्ट फिल्मां तुवें फादरूय आहाय, 3 जाण फादर आहाय, फादर पॅट्रीक लुईस आनी फादर मिलाग्रीस फेर्नांडीस आनी एकलो आमी बाणावलेचोय फादर आहा, तेकाय हांव चडान चड देव बरो कर म्हणटा. आनी हें म्हाका शॉर्ट फिल्म करपाक जायते जाणांनी म्हाका आपलें एक घर पासून दिली, तेंकां हांव चडान चड देव बरो कर म्हणटा. तेच परी हॉस्पिटल म्हाका हॉस्पिटला सीन करपाक तेणें एकल्या मिलाग्रीन तेणी एक म्हाका हेल्प केलो आपल्या हॉस्पिटला सीन करपाक. आनी तेच परी हांव रियो केले बायले मसियाकूय चडान चड देव बरो कर म्हणटा, कित्याक तेंकां एक फावट जेन्ना काजरां हांवें इचालें तेन्ना तेंय सारकें उमेदीन म्हणून ऑल्वीन तूं वच मुखार सदां म्हाका हेल्प केला. रियोगे बायले आनी तेगे फॅमिली सगळें हांव काळजांतल्यान देव बरो कर म्हणटा.